या तुम्ही आता पळयला न्हू, हे सगळे आता उसयला आणि तुमकां आमी पयलीं दाखयला कितें म्हणून की तेणें कशें हांगासर दवरून सगळे गवत बिवत हांगा सगळे काबार केला ते. हे न्ही आझाद मैदान. आझाद मैदान म्हणून हांगासर कितें आसा खबर आहा, हो स्तंभ सुद्दां जो बांदलेलो आसा तो श्रद्धांजली दिवपाक कोणाक, जर आमच्या देशाक लागून जे शहीद जाल्या, दुसरे आमच्या गोंय मुक्तीक लागून ज्या लोकांनी आपल्या जिवाचो बलिदान केला त्या लोकांक लागून लोकांनी येवन तांकां म्हणजे प्रार्थना करची, त्यांच्या आत्म्यांक शांती लाभपाचो म्हणून, त्यांचो उगडास करपाचो म्हणून अशें म्हणून हे केल्लेलें आसा. तुमी पळयल्या त्या झाडा कडेन सगळींचे कर्नाटकाचे, महाराष्ट्राचे, गोंयचे सगळ्या लोकांची नांवां बरयलीं आसा ज्या लोकांनी गोंयाच्या मुक्ती दिनाक लागून म्हणजे झगडी केल्या, आपलो गोंय स्वतंत्र मुक्ती जावचें म्हणून. आनी तुमी पळयलें हे फाटल्यान तुमकां दिसता आतां तो सगळो उसयता. दर वर्सा का 2 वर्सांनी का 3 वर्सांनी कोण जाणा म्युन्सिपाल्टी मातशी सुद्दां तकली चलिना का जे लोकां आमकां लागून बलिदान जाल्या, जेंच्यांनी आमकां लागून बलिदान केल्या तेंच्या पासून अभिमान ना काय, मनान मातशेंय तांकां दिसना काय की जे लोक आमकां ज्या आज आमी श्वास घेता, जांकां लागून आमी अभिमानान भोंवता, जांकां लागून आज आमी खुर्ची आसा, घरां बांदल्या, भुरग्यांक वडयल्या, स्कुलां बांदल्या, ह्या जांकां लागून आसा, ज्यांच्यांनी हे सगळो आवाज केल्या उपरांत आमकां जेन्ना हे सगळें वैभव मेळिल्लें आसा त्या लोकांचे स्तंभाचेर हांगा हे दवरपाचे, बुके दवरपाचो, तांकां आत्म्यांक शांती मेळपाचें अशें सगळें करपाचें सोडून असल्या लोकांक काम करपाक दिता, असल्या लोकांक. आनी आतां एक 15-20 दिसां उपरांत हे सगळें गवत आसा ते तुमकां हांवें व्हिडियोचेर दाखयला. अक्षरशः सगळें गवत आहा ते जळोवन गेले. हांगा सुंदरकाय म्हणटा ती कांय दवरली ना, काबार केले हेंच्यांनी. अभिमान तो कसलो तुमकां गोंयांक लागून अभिमान ना, तुमकां फक्त आजयेचो बटवो. आनी कलेक्टराकूय कळना, कलेक्टराक कळना हें अशें हांगासर दिवंक जायना. सगळे ग्रावंड मेले, पाड पडले ग्रावंडाक, किडे पडले, त्या ग्रावंडारूय तुमी बिल्डिंगा काडल्या. हे हांगासर आत्म्यांक शांती दिवपाक लागून हे स्तंभ बीम सगळे घातल्या. कित्याक घातल्या? आझाद मैदानाचेर हे घालप कित्याक? अशा जाग्यार जर तुमी सगळे करता तशें जाल्यार तुमी हांगा पत्रादेवी वचा, थंय असले प्रोग्राम करपाक दिया तेज्या हेज्या भितूर आनी दाखया. हे हांगासर दर वर्सा तुमी हे करता, हे कितें तुमकां फायदो आसा म्हणून? आनी हेजे भाडें घेता, कितें करता? कसले झेत मारता तुमी? तुमकां आनी ग्रावंड मेळोंक ना, हे सगळे काबार करपाक. त्या दिसा खरें म्हणून जाल्यार 19 डिसेंबरा दिसा हांगा लोक येयले तांकां सुद्दां हांगासर फुलां दवरूंक दिवंक ना अशें म्हणून आयकता. जे लोक हांगासर येता मुद्दम येता फुलां बिलां दवरूंक जाय म्हणून आमचे जे शहीद जाल्ले आसा तांकां लागून कितें करतले म्हणल्यार हांगा प्रोग्राम करूंक मेळना. हांगा व्हडले येता जाल्यार 200-300 पुलीस येता. आनी हें कितें? हें तुमकां करपाक बरें दिसता? हे तुमच्या देशाचो अभिमान हो? जे आमच्या देशाक लागून कितें जालें, आमच्या गोंयांक लागून कोणें कितें केलें, तुमकां तेजो हें ना, मान मर्यादा ना? लज दिसूंक जाय. खरें म्हणल्यार जेणे परमिशन दिला, जावं सरकारान, जावं म्युन्सिपाल्टी, जावं कलेक्टरान, लज दिसूंक जाय मेल्या न्हू तुमकां. कित्याक? तुमकां मरे तेंचो उगडास ना. म्हणजे तुमी स्वार्थी राजकारणी, घमंडी तुमी म्हणून तुमी हे जागो दिलो. हे सगळे गवत सगळे कापून उडयले, सगळे हे करून उडयले. आझाद मैदान म्हटला, हे स्तंभ कित्याक बांदल्या? हांगा लोकांक ते पुलीस आहा ते मातशे न्हिदपाक सुद्दां दिना. कित्याक हो जागो नितळ पवित्र जाग्याक तुमी भ्रश्ट करून दवरले. ते थुकतात, हाकतात, मुततात सगळे ते ह्या पवित्र जाग्यार तुमी करून घेतले. आनी तेज्या वांगडा तुमी सुद्दां मरे घाण जाले मेल्या न्हू. तुमी घाण जाले. हे असले हांकां तुमी परमिशन दिता आनी स्तंभाचो अपमान करता. ज्या लोकांनी गोंया मुक्तीक लागून जितले काम केले पळय न्हू, मरोन काम केले, ते तुमी काबार केले. तुमकां तेचो अभिमान ना, गोंयांचो अभिमान ना तुमकां. ते स्वताक लागून मरोंक नासले, ते बाबडे मरोन गेले. तुमी जगतात त्यांच्या कुस्तार. तुमी आज जगता पळय ते त्यांच्या कुस्तार जगता. लज धरा फाटल्यान मातशी तरी. आनी असले दुसऱ्या फावटी दितना न्हू 10 फावटी चिता जाल्यार एक दीस हेका असो उजो लागतलो, आपुणूच लागतलो. त्या मेल्ल्या गाल्यांक सांगणें केल्या पुरो सगळे उजो आपशी लागतलो आनी काबार जातलो. अरे लोकांक तुमी पयर 19 डिसेंबरा हांगा कितें हे घालूंक दिवंक ना. हरशीं हांगा तुमी येतात मरे टाक करून फुलां दवरपाक. मेल्ल्यांच्या हांगा भितूर येता, थंय स्तंभा कडेन दवरता. हे झेत कित्याक म्हणटा? म्हणजे दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक तुमचे फोटिंगपणाचे. कितें लुकसाण करून दिल्या तुमकां हांवें व्हिडियोचेर दाखयला पळया.
सगळे गवत बिवत सगळे जळून काबार. आज 20 दीस जाले, 20-22 दीस जाले, एक थेंबो ह्या ग्रावंडाचेर उदक पडोंक ना, एक थेंबो उदक घालूंक ना हांकां. सगळी पाड घालून दवरल्या. म्हणजे नाशाडी करप आनी मागीर काम केलें म्हणून लाखांनी पयसो लुटप असलें चल्लां तुमचें. वेळीच सावधान जाया. देव लागलो फाटीक न्हू तुमच्या, जाल्यार तुमकां काबार करपाक न्ही वगत लागचें ना, जाणा जाय.